हेची लिगसी आयज पासून गोंयान आमचे जाणटे तसे आतांचे भुरगे कित्याक एवरीबडी नोज हू इज भाऊसाहेब बांदोडकर. जर तर गोंयान एड्युकेशनल सिस्टमान जर तर ग्रीप घेतली थिंगा भरपूर शाळा जाल्यो. पोर्तुगेज काळान जे शाळा आसल्यो इल्लेश्यो त्यो आख्खे गोंयभर जाल्यो. म्हणजे रुरल भागान जर तर शाळा जाल्यो 70 तालुका आसूं पेडणे तालुका आसूं ह्या भागान काणकोणच्या भागान हे सगळे वाटेन जर तर शाळा जाल्यो जाल्यार तेजो श्रेय क्रेडीट भाऊसाहेब बांदोडकराक वयता. आयज एड्युकेशन सगळ्या लोकांक मेवलें म्हणून गोंय सुदारप जालें. गोवाक स्टेटहूड मेवली. आयज आमी हे बरे दीस आमी पळयता. आमकां जाय पळय तशें डेव्हलपमेंट गोंयान जाता. एड्युकेशनल सिस्टमूय भरपूर वाडला. AI इंटेलिजन्स आतां येयल्ल्या जो बाब एकनाथ म्हणटात तेचे ऑलरेडी पावल मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान मारलेलें आसा. हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां की योगायोगान हांव GSIDC चेअरमॅन जाल्या उपरांत 15 कोटीची फायल जे भाऊसाहेब बांदोडकर स्मारक आहा तेका काम करपा खातीर म्हाजे सायनीन फुडें गेले आनी जे उतर डॉक्टर प्रमोद सावंतान दिल्ले की आपूण भाऊसाहेब बांदोडकर स्मारक जो मनोहर पर्रीकर स्मारक बांदला तेजूकून बरो करतलो म्हणून हे पावल मारलेलें आहा GSIDCत आनी हें काम आमी फुडें व्हेल्लें आहा. बरो कॉन्ट्रॅक्टर नेमलेलो आनी तें कामूय सुरवात जाल्लें आहा आनी थोड्या तेंपान हें कामूय सोंपतलें आनी भाऊसाहेब बांदोडकर हो जो व्यक्तिमत असो जालो की गोंयान फर्स्ट चीफ मिनिस्टरूच म्हणून न्हू तेका सगळे वाटेनसून लोक वळखता. बारीक लोकांचो तो राखणदार. आमचे टॅनंट जे आयज शेत रोयतात तेंचो राखणदार. आमचे मुणकार जे भाटकाराचे भाटान रावपी लोक तांकां न्याय दिवपी हो राखणदार. तेका राखणो म्हटलो हांवें कित्याक तेणें गोंय जे जनरेशन नेक्स्टान एड्युकेशन फिल्डान बरें जावचें म्हणून तेणें फावंडेशन लायिल्लें आनी ह्या फावंडेशनान आयज आमी फुडें वयता. तेजी लिगसी फुडें व्हरया इतलेंच सांगून हांव म्हाजी 2 उतरां सोंपयतां. दयानंद बांदोडकर तेका भाऊसाहेब बांदोडकर म्हणटा. आयज तेजो जल्माचो दीस 12 मार्च 1911 तो जल्मलो आनी तो फर्स्ट चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा दामन एंड दीव आनी तो एक वेल्थी आयर्न मॅनूय आसलो मायनूय आनी हिंगा सगळ्यांक हाजीर आसलेलें हांव देव बरें करूं म्हणटा. आता विधानसभा चालू आसा. ह्या विधानसभेच्या निमित्तान आणि मायकलाक जो अभिमान आसा आपूण भाऊ साहेबान जो आमी तो तयार केल्ली ही साधन सुविधा पुर्तुगेज काळान जे शिक्षण घेवंक मेळनासले पयले भाऊ साहेबाचे जर उद्दिश्ट कितें आसलें सगळ्यांक शिक्षण मेळचें म्हणून शाळा सुरू केल्ल्यो आनी त्या एके शाळेन मायकल सुद्दां शिकलो ते शाळेन ताका अभिमान आसा आनी तो प्रत्येक गोष्टीक तो हेजो नमूद करता आनी आग्रह करता सरकाराक ह्या शिक्षण पद्दतीचे सुदारणा ज्यो जाय पळय ताका. हांव आजच्या ह्या सुबदिनी हांव मायकला कडेन एकूच तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन मागणी करूंक सोदता. कृत्रीम बुद्धिमत्ता AI हे आतां नवे आर्टिफिशियल इंटेलिजन्सी हे नवो आतां पर्याय लोकां समोर येयला. हो भुरग्यां समोर येयला. हो पर्याय सेकंडरी स्कुलांत पासून हेजी सुरवात म्हणजे पायाभूत सुरवात सेकंडरी स्कुला पासून जावची आणि त्याच्या करता काय योजना कितें आसा पळय ती सरकारान ती तयार करची आणि हो जो AI आर्टिफिशियल इंटेलिजन्सी ही जे तेतून बरें आसा वायटूय आसा तेजी बरें कितें वायट कितें हे भुरग्यांक ज्ञान जावचें म्हणून बेसीक हेजी सुरवात ह्या सरकार ह्या मिडियम हायस्कुलांतल्यान सुरवात जावची अशें मायकलाकूच सांगता की आता विधानसभेत असा जर शक्य जर आसा जाल्यार हो खंय तरी सरकारच्या नदरेक हाडून हो प्रश्न हाडून दसाक लावपाक.